मॅडम तुम्ही आयज हांगा कंपलार न्ही आमकां एक हे पळोवपाक लागूनच आमी हांगा येयले आनी खुबशे जाणांनी सांगले म्हाका दर्याचे देगेक तुमी पळया कितले सुंदर हे केल्ले आसा, हे फातर अशे घालून हे सगळे भरलेले आसा। सांजेच्या वेळार लोकांक हांगा बसपाक लागून केल्या। कचऱ्याचे पळयल्या तुमी, कचऱ्याचे हे अशे बॉक्स, हे जे कचऱ्याचे बॉक्स आहा हे कचऱ्याचे बॉक्स सगळ्या कडेन टायटलान मुद्दम तशे बसयल्ले आसा। हे आमकां दिसून आयले, पण कितली तरी बुरशापणां आसा हे हांगा दिश्टी पडटा। आमी हांगासर बारीक पळयलें जाल्यार पळया स्पोर्ट ऑथॉरिटीचे जे आसा, स्पोर्ट ऑथॉरिटी त्या लोकांक खरें म्हणलें जाल्यार हांगासर न्ही बारकायेन पळोवपाक जाय, गरजेचें आसा। आमी हांगासर पळयता आमकां न्ही थंयसर न्ही टाकयो व्हडल्यो उडयल्ल्यो आमकां दिसल्यो। व्हडल्यो टाकयो जेन्ना आमकां उडयल्ल्यो दिसले हे तुमकां दाखयता हांव। ह्यो तुमी हांगासर टाकयो जर पळयल्या येद्यो मोठ्यो 10,000 लिटराच्यो ह्यो टाकयो पिड्ड्यार जाल्यो ह्यो काडल्या आनी हांगा उडयल्या। हांगासर हे पळयल्या हे सगळे घाण, ही सगळी घाण हांगा उडयल्या, हे सगळे हांगा काडल्या। हांगा न्ही स्विमींग पूल केल्लो आसा, स्पोर्ट ऑथॉरिटीन हो स्विमींग पूल केल्लो आसा आनी हेज्या भितर कितें डस्ट आसता हेंचे ते सगळे कशा रितीने उडयला तुमकां दाखयता। हे पळया हे भितर काम करून न्ही हे सगळे घाण जे आसा हे अशा रितीने भायर उडयता। हांगा सगळ्या कडेन भुरगे वयता, तुमकां दाखयता हांव। ही आतां म्हाज्या हातीन बडी आसा, हो पळया हो न्ही हो भितर वचपा सारको पळय। हांगा सगळें हे दलदल कशें आहा, हे जे दलदल कशें आहा एका तो भुरगो खेळटा जावं भोंवता भितर पडलो जाल्यार तो भितर येता ना, हेजेर वर कवर ना काय ना, भितरली घाण तुमी सगळी भायर उडयता। भायर उडोवन तुमी कितें दाखोवंक सोदता? तुम्ही तुमचे घर तुम्ही स्वच्छ करता आणि भायर तुम्ही घाण करता। तुम्ही पळयलें हे दलदल कशें आहा ते, ह्या दलदलान एखादो भुरगो पडलो आनी हांगा ह्या जर वाठारान कोणूच जर ना आवाज करून सुद्दां कोण पावलो ना जाल्यार त्या भुरग्यान करचें तेणें वचपाचें वयर सोमतें चंद्रार वचपाचें। ही सगळी अशी घाण, हे सगळे घाण करून सगळे दवरलेले आसा। ही खरें म्हणलें जाल्यार स्पोर्ट ऑथॉरिटी पळय आसा। ब्युटी तुमी पणजी तुमी ब्युटी करता, कसले ब्युटी करता तुमी? स्मार्ट सिटी करता तुमी। स्मार्ट कसले करता? हे स्मार्ट हे डटी स्मार्ट हे जाले तुमचे डटी एरिया तुमची अशी कशी दिसता। हे अशा रितीन तुमचें काम चालू आसा। बारीक तुमी पळोवपाक गेले न्ही जाल्यार तुमी पळयना तुमचो तो कन्सल्टंट पळय आसा तो आज पर्यंत लोकांक कोणाक दिश्टी पडोंक ना। आज परत लोकांक कन्सल्टंट दिसूंक ना। ह्या रेब्याची अशीच आसा। हांगा बरे भुरगे न्ही यूथ भुरगे येवन बसतात हांगासर, खेळटात हांगासर, वाऱ्याक हांगा ट्युरिस्ट लोक येता ते भोंवता आनी हे गलीची एरिया तुमी सगळे हे अशें करून दवरला। हे कोणाक लागून, हे कित्याक लागून? हेचेर खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान बारीकानी पळोवपाची। म्हणजे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा बाबा असो बी भोव, इलेक्शनाक जेतात मारून भोव नाका। ही बारीक सगळे साफसफाई करपाची तुजे ऑफिसर पळय आहा तांकां हे सगळें दाखय। कोणाचो जर इन्सिडेंट जालो, कोणी जर खंय बुडून पडून मेलो जाल्यार एका जबाबदार कोण? तुमीच जबाबदार आसतले। मागीर तुमी हात वयर काडटा आनी त्या ऑफिसरांचेर धुकलता, पण तुमची जबाबदार जेन्ना एखादें खातें ज्या मिनिस्टरा कडेन आसा तेणें हें बारीकानी खंय कोणें दाखयलें आमच्या सारके म्हणजे सोशल वर्करांनी जर दाखयलें जाल्यार तेंच्यांनी पळोवपाचें आसता आनी तेजेर कारवाई करपाची आसता जाता तितले बेगीन। आनी ही कारवाई करची, हे बरें जावचें ही आमचे तुमचे कडेन मागणें। कित्याक हांगा जायते भुरगे येवन खेळटात, सगळे भुरगे हांगासर अशे येवन सांजेच्या वेळार बसता, जाणटी नेणटी हांगा येता। कितें एक वारे दर्याचे आमच्या गोंयान एक हेच आसा, दर्याचे वारे मेळ्ळे की हेल्थाकूय बरें म्हणून। आनी हे हेल्थाचे वारे बरे घेताना तुमची घाणूय घेवप आमी, तुमची घाणूय घेवप। ह्या स्मार्ट सिटीन स्मार्ट सगळे करा, तेन्नाच देव बरें करूं तुमकां।